जो बस स्टँड आसा पळय तुमचे कारकिर्दीन जाल्लो, आतां त्या बस स्टँडाचेर वेगळें कितें तरी चलता, कितें पॅक करपाचो तेजें कितें कल्पना आसा तुमकां? सांगपा म्हणजे काल हांव कॅज्युअली म्हगे एक पर्सनल कामां लागून आरटीओ ऑफिसान म्हाका वचचें पडलें आनी काल हांव आरटीओ ऑफिसान गेलें तेन्ना थंय म्हण तूं जो फुडले वाटेच्यान म्हाका काम चलता अशें दिसलें. म्हळ्यार ते ब्रिक्स लायतात, हें करतात, तें करतात आनी खिडकी बसयतात. तो जो बस स्टँड आसा तो म्हजे कार्यकर्तींक आमी केल्लो आनी तो असो बस स्टँड केल्लो की हांव खूब कडेन भोंवलां, इवन बेळगांव, हुबळी जावं ह्या सायडीच्यान अंकोला, मँगलोर, खंयच ना. म्हळ्यार सगळे लोक तोखेताले आमचो इतलो सुंदर बस स्टँड आमी त्या टायमार थंय बांदिल्लो. आनी तो जो बस स्टँड आसा ताका देशपांडे म्हणून आर्किटॅक्ट आनी त्या आर्किटॅक्टान तो अत्यंत म्हणजे सुंदर प्रतीचो बस स्टँड हांगा आमी उबारिल्लो अवघ्या टायमा भितर. पूण हांव जेन्ना काल थंय गेलो आरटीओ ऑफिसान, म्हाका तें पिक्चर पळयतकीर मनाक खूब वायट दिसलें, बरें दिसलें ना. कितें की आरटीओचें ऑफीस थंय जावपा जाय हें बस स्टँडा भितर नाशिल्लें. तो वयर बांदिल्लो तो एक गॅस्ट कोणी आयलो जाल्यार, केन्नाय खंयचो गॅस्ट पास जालो, खंय उरलो जाल्यार रावपा म्हण रूम. तरी आसतना हांगा आरटीओ ऑफीस ताबडतोब काणकोण उबारपा लागून तेन्ना तातूंत भितर आरटीओ ऑफीस शिफ्ट केलें. कांय हरकत ना, हें टेंपररी केलें, त्या नंतर खंय तरी दुसरे कडेन हालोवपा लागून. पूण अशी परिस्थिती आज थंय गेल्ले कडेन म्हाका दिसली की थंय तें काम चलता पळय, तें पळयलें जाल्यार तें बस स्टँडाची जे ताका एक लूक आसा तो लूक टोटल चेंज जावन वता. ताजो चेंज म्हळ्यार दुसऱ्या भशेन दिसपाक लागतलो. आतां कोंबड्या बी हातूंत घालून हाडना कितें, पांजरो. पांजरे घालना, तसले तसले टायपाचो. आनी एखादी बिल्डींग समज जर तर रिनोवेट करतलो पसून जालो, जावं एखादी बिल्डिंगेक कितें चेंजीस करतलो जाल्यार ज्या बिल्डिंगेचो ओरिजिनल आर्किटेक्ट आसा त्या आर्किटेक्टाक विचारूनच करपा जाय. राहुल देशपांडे जो आसा त्या राहुल देशपांडेन ताजो प्लॅन केल्लो. राहुल देशपांडेलें हें सगळें करता आसतना परमिशन घेतलां काय कितें, जीएसआयडीसीन हो बांदिल्लो. आत्तां कांय काल हांव गेलो तेन्ना आरटीओ विचारलें, आरटीओ ऑफिसर आशिल्ले ताका विचारलें, हें म्हणटा तुमी कितें कितें करता हांगा, हें कशें करता तुमी, कोणा परमिशन? तो म्हणपाक लागलो आमी करना, पीडब्ल्यूडी करता. तो जो बस स्टँड आसा तो पीडब्ल्यूडीन बांदिल्लो बस स्टँड न्ही, तो जीएसआयडीसीन बांदिल्लो बस स्टँड. आनी म्हणून जीएसआयडीसी कितें जर चेंजीस करपा जाय जाल्यार जीएसआयडीसीन तातूंत भितर चेंजीस करपा जाय with permission of that particular architect. जो ताजो कोण आर्किटेक्ट आसा राहुल देशपांडे, ताजें परमिशन घेवन तांणी चेंजीस कितें केलें जाल्यार, कारण कितें आहा, ताजो टोटल लूक जो आसा तो चेंज जातलो. आनी म्हणून म्हगे आज मागणी आसा की ताबडतोब एक तर जीएसआयडीसीन हातूंत भितर लक्ष घालचें आनी हें काम जें आसा तें चलता तें बंद करचें. कारण तो ओपन स्पेस थंय दवरिल्लो आसा आमी, तोय जर तर फाल्यां कन्वर्ट जावन जर थंय जर टेबलां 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 बारीक केल्लेली अशा जाग्याचेर आयले जायत जाल्यार तें टोटल पळोवपाक बरें दिसचें ना. सोबाय ना जातली. आनी आमकां सोबाय ना जातली. आनी आमची एक एक काणकोणची विजन एक धरून शान तुमी ती केलें तें. जो काणकोण बस स्टँड आहा हो काणकोणची एक शान, ती कशा कशें करची न्ही. मदली पिरियडाक बी ताचे पत्रे उडून गेले, खूब खूब वेळ पत्रे बसोवप जालें ना ताका. मागीर जना वचून ती जनान आंदोलन केलें, जेन्ना थंय बसलो मागीर कोणें वचून मल्ल घाली, हें घालें, ताजे नंतर ताजें सारकें केलें. एक्चुअली त्या बस स्टँडाक बस स्टँड मेनटेन करप हें कांयच हें न्ही, कारण तो बस स्टँड बांदतनाच अशे भशेन बांदला की तातूंत शॉपिंग कॉम्प्लेक्स दिला आमी, शॉप्स दिल्यात आनी त्या शॉप्साचें रेंट जें आसा तें रेंट आनी तो मेंटेनन्साक कदंबा कडेन दिल्लो. कदंबान तो मेंटेन करचो म्हणून, मेंटेन करचो म्हणून, चेंजीस करपा लागून तातूंत न्ही, कदंबा रायट ना, मेंटेन करपा जाय. आज तो आज तसो तशा तसो तो मेंटेन करपा जाय. आनी म्हणून तो जे पयशे येतात ते मेंटेनन्सा वापरप हें तातूंत क्लॉजान भितर घाल्लें आसा. आनी म्हणून म्हणून ताचो मेंटेनन्स करप कोणा जड वचना त्या बस स्टँडाचो. त्या बस स्टँडाक बस स्टँड तितलो रेवेन्यूय बी दिता तो, पूण तो तसो मेंटेन जावन वचपा जाय. तें जर जायना जाल्यार तें बरें दिसचें ना. हें काणकोणची एक शान आसा ती आमची. म्हणून ताबडतोब म्हाका दिसता हातूंत जीएसआयडीसीन लक्ष लक्ष घालचें. कारण जीएसआयडीसीत म्हाका दिसता चॅरमॅन सद्या सीएमच आसतलो. जीएसआयडीसी चॅरमॅना कडेन, सीएमा कडेन आसता दिसता म्हाका. आनी ना जाल्यार सीएमान तरी हातूंत लक्ष घालचें, ताबडतोब सरकारान लक्ष घालचें. आनी हातूंत भितर हें हें जें पळय कितें चलता मदीं, समज आरटीओ जागना म्हणून ताजें हें चेंज करप हें म्हाका बरोबर दिसना. आरटीओ जागना जाल्यार दुसरी कोणाला भाड्या पसून खंय मेळटा जाल्यार घेवन तातूंत पसून आरटीओ शिफ्ट केलें म्हूण कांय घात जावपा ना. पूण हें हें अशे भशेन बदल तातूंत घडप हें म्हाका जाल्यार बरोबर दिसना.